एज पर दी PWD मॅन्युअल कितें आसा पळय न्ही आनी तांचे जे GSR रेट्स आसात त्या प्रमाणे रस्तो जाला आसतलो. सो इस्टिमेट हो सुभाष फळदेसायांनी केलो ना आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी केलो ना. दुसरी गजाल आसा की आमी प्रमोट करता आसतना हे जे रस्ते वतात ते गरीब लोकांच्यो जमनी वतात. त्या जमनीक सरकारान म्हणलां की तांकांय आमी पयशे दिवपाचो हें करतात. कारण थोडेशे प्लॉटांतल्यान जर जमीन गेली आनी तांकां जर त्या रस्त्याच्या विशीं जमनीचे पयशे मेळ्ळे जर जाय जाल्यार सरकाराचें धोरण आसा की तांकां ते पयशे मेळचे. सो आमी आतां तांचे कडच्यान एक हें घेवन केल्लें की NOC घेवन केल्लें आनीक तांचें एक्विजिशन पेंडींग एक्विजिशन हे रस्ते चालू लायिल्ले. आतां कितें आसा आमकां हो रस्तो जर आमी डायवर्शन घेतलें जर जाय 40-45 किलोमिटर पयस पडटालो. आयज काणकोणच्यान आमी 10 किलोमिटरा वयल्यान नेत्रावळी पावतात. सो आनी हो दोंगर कापून करपाचो रस्तो आसा. अनेक फिलिंग आसात, अनेक कडेन ताका कल्वर्ट्स आसात, बॉक्स कल्वर्ट आसात, पायप कल्वर्ट आसात. अशें ह्या दोंगर भागांतल्यान तो रस्तो वता. इस्टिमेट्स हे त्या गोश्टी आसा पळय न्ही त्यो तांचे आसात. सो म्हाका खबर ना की ताज्याकय सवाय आसा जर जाय जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर कोणी गेल्लो आनीक ते कोण एक्टिविस्ट कोण उलयता मागीर तांचेच कॉन्ट्रॅक्टर आसल्यार ते सवाय जावपाचे न्ही, बरें सरकाराकय फायदो जाता आशिल्लो. So this will be a shortest route then? Yeah, this would be a shortest road, but this one should imagine 1000 वर्सां जे लोक थंय डिस्प्लेस जाल्ले जे माथ्यार आसात तांकां चलत वचपाचो पसून रस्तो ना. हांव एवरी पावसाच्या सिजनाच्या नंतर 5-6 लाख मोडून स्वताचे खर्च करून हांव थंय JCB घालतलो आनी त्या लोकांक रस्तो करून दितालो. सादारण 70 लोकांक रस्तो करून दितालो, कळ्ळें न्ही. आतां तो कायमचो मुक्त जाल्लो आसा, कळ्ळें न्ही. ह्या रस्त्याचेर आयज 2 व्हेकलां वचपाक शकतलीं आनी तातूंतल्यान ह्या हातून कितें तरी डेव्हलपमेंट जातलो. आमचे इको टुरिजमा सारके प्रोजेक्ट थंय बसपाक शकतले.